I certified where food is fortified. नमस्कार. आयच्या रावंड टेबलाचेर तुमकां सगळ्यांक येवकार. विशय इतले आसात की खंयच्या विशयाचेर चर्चा करून आनी खंयच्या विशयाचेर नाका अशी आमची परिस्थिती आसा. आज पांडुरंग बाब गांवकार आसा आमचे बरोबर, लौकीक बाब शिलकर आसात आनी आमचो पयलो विशय आसा की 52% वोट शेअर घेवपाचे BJPचे जे ध्येय आसा तें. सो पांडुरंग बाब हांव सुरवात तुजे कडच्यान करता. 35% वेल्यान 52%चेर वचप, हांव एवरेज म्हणटा 35%. हें कितलें कठीण, कितलें सोंपें आनी सद्याक BJPक दिसता की 33 आमदार आसात तरी आसतना ते 27क 27 पार म्हणटात. म्हळ्यार एक एटलिस्ट 5-6 जाणांची विकेट पडटली हें तेंय मान्य करता दिसता म्हाका. सो अशे परिस्थिती भितर 52% जावपाक शकता. एक आहा प्रमोद की दामून नायक हो पार्टीचो अध्यक्ष जाल्या उपरांत बाबा आतां पार्टी खातीर कितें काम करप असो जेन्ना विशय येता तेन्ना दामू नायकान स्वताचो एक रोड मॅप तयार केलो आसतलो आनी ताका 2027 जी असेंब्ली इलेक्शन जातले ते दामूच्या हातून कारकिर्दीन जातले. सो म्हणटकच ताका ते पद्दतीन एक प्लान करून कांय घोशणा करप ताका त्यो म्हणजे इट्स ऑबियस तो आतां नवीन अध्यक्ष आसल्या कारणान. पूण तो म्हणटा त्या प्रमाण 27 जागे मेळत काय ते हांव उलयना, बट पर्संटेज जर उलोवपाक गेली न्ही जाल्यार अशी जंप जावं शकना 20% बीन. सो तेंचे फाटलो जर तुवें पळयलो जाल्यार 2002च्यान आतां मेरेन जाल्यार 32 ते 35% पर्यंत, जरी आमी 30 ते 35 इतकीच तेंचो वोटशेर आसता. तो हालता 33, 34, 32 असो जाता BJPचो आतां मेरेनचो जर पळयलो जाल्यार. सो तो 35 वयर 35 जावकूच ना, तो 34.68% कितें रावता तो येवन. हय, तो जर वयर वयतलो जाल्यार मागीर काँग्रेस तुका सोंपची पडटली. बरोबर. म्हणजे आयज जी काँग्रेस 30% वयल्यान 23%चेर येवन फाटीं येवन रावली फाटल्या 3 इलेक्शनाक 12, 17, 22 जी 30% वयल्यान फाटीं येवन 23 रावली. सो हे 23% कोणाक घेवन कोणी घेवचे पडले आतां? दामून घेवचे पडले BJP जर हे 23% घेवन 52चेर आपली जर वोटशेर व्हरतलो जाल्यार काँग्रेस सोंपची पडली, जे जावं शकना. आनी आतां जाला कशें, म्हणजे पयलीं मगो काडटलो, UGDP काडटलो, आतां तेंची रिप्लेस जावन आम आदमी पार्टी आसा भितर, गोवा फॉरवर्ड आसा, RGP आसा, तृणमूल मदीं येवन गेल्या. सो वेगवेगळ्यो पार्ट्यो गोंयांत आसात, MGP आसा मदीं. सो हांकां जर वांटून गेलो शेअर आनी काँग्रेसीन जर आपलो 23 वयल्यान किमान 25 मेरेन 2% जर वाडयलो जाल्यार BJP वाडून 35 जावं शकता, करेक्ट, 36 जावं शकता, ती 52 जावं शकना. पूण कार्यकर्त्यां मदीं बेश्टे एक ते म्हणजे बळया जे हाडप आसता कार्यकर्त्यांक. सो तो एक प्रयत्न दामू नायकान केला पार्टीचो नवो अध्यक्ष म्हणून, आनी तेणी तें करप साहजीक आसा. जावं शकना. तू एक इंटरेस्टिंग गजाल सांगली की जावपाक शकना, ही एक गजाल जावंच शकना. तूं हिस्ट्री काडून पळय. बरोबर. 30 ते 35, 34.68 इतकेच भोंवतणी ते आसात फाटली 20 वर्सां. अचानक हे 2 वर्सां अशें कशें जातलें की ते 52% जावं शकना. पूण ते कार्यकर्त्यांक बळगे हाडपा खातीर तेणी म्हटलें आसतलें. हय, लौकीक वोटशेराचें गणीत कशें आसता हाजेर या आमी. बट इन युअर ओपनिंग रिमार्क्स हे जे 50 पार आसा, 50 पार जावपाक शकता? शक्यच ना प्रमोद. जशें पांडुरंग सरान एक्सप्लेन केला, स्टेट इलेक्शनाक तरी ही पर्संटेज 50 पार जावप शक्य ना. सिट्स जे टार्गेट करताय 52% वोट शेअर आनी 27+ सीट खंय तरी येवपाचे चान्सीस आहा. म्हणजे तशें तेंच्यांनी काम केलें, तशें तेंच्यांनी ओपोजिशन डिवायड केलें सिस्टमॅटीक, जाल्यार सीट जशें नावेलीचो सुद्दां सीट ते काडपाक शकले. म्हणजे तशें थोडे पॉकेट्सांनी एडिशनल सीट येवपाक शकता, पण वोट शेअर हो वयर वचप शक्य ना. आनी तितून आमी जर हें पळयलें स्टेट इलेक्शन आनी लोकसभेक BJPचो वोट शेअर 50% क्रॉस जाता. कारण नॉर्थ गोवाचो 58%, 57% असो आसता. सावथ गोवाचो 47-48% एकदम क्लोज आसता. स्ट्रेट फायट आसता आनी ते क्रॉस जाता. हांगासर BJPन आतां पर्यंत म्हणजे जेन्नाच्यान तेंच्यांनी अकावंट ओपन केला 94 टू आतां पर्यंत 9 इलेक्शनां विधानसभेची जेन्ना कॉन्टेस्ट केली, तितून फक्त 2002 जेन्ना असेंब्ली डिजॉल्व करून इलेक्शनाक गेल्ले पळय न्हू, तेन्ना 36% वोट BJPन घेतलेलो. तेजे उपरांत 27 परत खूब कमी जालो तेंचो 2007 आनी 12 जेन्ना ते MGP बरोबर इलेक्शनाक गेले अलायन्सान, तेन्ना 34-35% कितें पावले ते तेंचे हायेस्ट.
आतां सुद्दां तेंचे कडेन 20 सिटां स्वताचे उरतात पण वोट शेअर आतां 33% आहा. सो तेंचो वोट शेअर थंयच खेळटा 28 ते 33 तेंच्या मदीं खेळटा पण सीट्स वयर सकयल जाता कारण सिटाची गणितां वेगळी आसता. खंय तरी डिविजन जावन सीट कमी वता सुद्दां घेवन सीट येयल्ले आसता. पण हे जेंचे डायलॉग जे आतां मारता म्हणजे लोकसभेच्या टायमार आमकां येयले 400 पार. एक हवा करता ते बोमाडो करता आनी तितूंतल्यान ते हवे वांगडा तांकां एक वोट्स पडपाक लागता बाबा हे 400 पार जावपाच्या. गोंयान फाटले विधानसभा इलेक्शन तेंच्यांनी म्हटले 22 एक्चुअली 27 तेंचे आमदार आसले 27 म्हणपाक जाय आसले पण एक टोन घेतला आनी गेले ते 22 आतां 27 म्हणटाले. एक स्लोगन करता आनी ते फुडें वयता तो एक तेंच्यांनी कार्यकर्त्यां मदीं घातला बाबा इतलें करपाक जाय त्या इतलें काम करपाक जाय हें टार्गेट आहा. हें टार्गेट तेंच्यांनी कार्यकर्त्यांक दिलां पण ते पार्टीकूय खबर आसतलें ते दामू बाबाकूय खबर आसतलें की हे बाबान अचीव करप शक्य ना. सीट खंय तरी क्लोज बाय अचीव करूं शकता सिटाचे टार्गेट अचीव करूं शकता बाकीची सगळी गणितां करून. हांव एक कित्याक विचारता कारण हांव फाटली 3 इलेक्शनां जर हांव पयलें आनी लोकांक अंडरस्टँड जावपा खातीर हांव सांगता की वोट शेअर आनी सीट शेअर हें गणित कशें वेगळें आसता तें. 2012 भितर लौकिकान बरें सांगलें जेन्ना BJP MGP अलायन्साक पूर्ण बहुमत मेळ्ळें तेन्ना BJPचो वोट शेअर आशिल्लो 34.68. करेक्ट 34.68. कितली सीट मेळ्ळे 34.68 वोट शेअराक 21 सीट मेळ्ळे. 2017 भितर BJPची सीट शेअराची संख्या जी आसा ती 13चेर पावली. तेन्ना BJPचो वोट शेअर कितलो आशिल्लो 32.5. बट देर इज व्हेरी इंटरेस्टिंग फिगर इन दॅट 2017 इलेक्शन. काँग्रेसीक 17 सिटां मेळ्ळी BJPक 13 मेळ्ळी काँग्रेसीक 17 मेळ्ळी आनी काँग्रेसीक BJP परस 4 सिटां चड मेळ्ळी. पूण काँग्रेसीचो वोट शेअर आशिल्लो 28.4%. म्हळ्यार काँग्रेसीचो वोट शेअर हो BJP परस 3% कमी आशिल्लो. 3% लेस वोट शेअर and in spite of that in 2017 Congress got 4 more seats. आता 2022 येऊया. 2022 BJPचो वोट शेअर आशिल्लो 33.31 in 2022 आनी काँग्रेसीचो वोट शेअर आशिल्लो 23.46. म्हळ्यार काँग्रेसीचो वोट शेअर ऑलमोस्ट 5% देंवलो कंपेर्ड टू 2017. काँग्रेसीचो वोट शेअर 5% देंवलो. पूण काँग्रेसीची सिटां जी आसात 5% वोट शेअर देंवतकीर काँग्रेसीची सिटां 6 देंवली. 11 सिटां मेळ्ळी काँग्रेसीक. पूण BJPची सिटां वाडली नात. BJPची सिटां जी 20 तांकां मेळ्ळी ती जर सेम तुमी कॅल्क्युलेशन केल्यार काँग्रेसीचो वोट शेअर देंवलो म्हळ्यार तो BJPक गेलो ना तो बाकीच्या पार्ट्यांनी वांटून गेलो जशें तुमी सांगलें. सो सीट शेअर आनी वोट शेअर हे गणित वेगवेगळें आसता. जे लौकिकान तुमकां बरें सांगलें की 52% मेळप कठीण ना. कठीण व्हेरी डिफिकल्ट. 52% इज अ गुड स्लोगन. इट इज नॉट अ प्रॅक्टिकल स्लोगन. बट ही जी मॅचिनेशन्स आसात कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज ती मॅचिनेशन्स करून सीट शेअर वाडोवं येता. सो सीट शेअर वाडोवप हें जें ध्येय आसा तें रियलिस्टीक आसा. वोट शेअर वाडोवप इज अ व्हेरी ट्रिकी ध्येय कारण वोट शेअर आनी सीट हांचे सदांच तुगेलें को रिलेशन आसतलेंच अशें ना. आनी फाटलीं जर आमी 3 इलेक्शनां पळयलीं तर प्रत्येक इलेक्शनाक तें कशें बदललां तें आमकां दिश्टी पडटा. दुसरी एक इंट्रस्टींग गजाल ती 2012 आसूं 17 आसूं किंवा 22 आसूं BJPचो वोट शेअर हो 32 to 35 ह्या रेंजी भितरच आसा. बहुमत मेळ्ळा तेन्नाय बी 13चेर पावले तेन्नाय बी. सो दीस इज व्हेरी इंट्रस्टींग. 21 सीट मेळूं किंवा 13 सीट मेळूं BJPचो वोट शेअर हो 32 to 35% मदींच आसा. आनी दीस स्लायट शिफ्ट ऑफ 1 or 2% leads to a loss of probably 6 to 7 seats. So it's very interesting. So पांडुरंग बाब मुगेलो दुसरो जो प्रश्न आसा तुका हे जे BJP चित्ता तांकां दिसता कितें आज तांचे बरोबर हे स्वता तांकां कित्याक दिसता हाजेर मातशें उलोवया. आमी आतां एक गणीत आमगेली आंकडेवारी सांगली आनी आमची आंकड्यांची एनालिसीस सांगलें. आतां पॉलिटिकल एनालिसीस उलोवया मातशें. तांकां कितें दिसता आज आपल्या बरोबर विश्वजीत राणे आसा. आज आपल्या बरोबर बाबूश मोन्सेरात आसा. आज आपल्या बरोबर रोहन खंवटे आसा.
आज आपल्या बरोबर अशी एक खडेगाठ रती महारथी आसात जांचो स्वताचो वोट शेअर एक आसा. भारतीय जनता पक्षाचो वोट शेअर आसाच, पण हे जे रती महारथी आसात ते स्वताचो एक सायजेबल वोट शेअर तांचो आसा. आणि भारतीय जनता पार्टी प्लस तांचो स्वताचो सायजेबल वोट शेअर इज इक्वल टू मोर देन 35%. अशी जर तांकां दिसलें हे गणित चुकीचें ना, चुकीचें ना. आणि हे आता पर्संटेज जे आसा ही आमी बीजेपीक मेळिल्ल्या मताची धरलेली आसा. पूण जे काँग्रेसीन मागीर जिखून येयले आनी जे 8 जाण गेले तो जो वोट शेअर आसा तो एक वोट शेअर तेका एक अर्थ आहा. पूण तो आतां तो आमी हातून कावंट करूं शकना. पूण ते 8 जाण येयल्या न्हू हेच्या कडेन आसा ते आपलो वोट शेअर घेवन आयल्या म्हणटा तूं. तो केन्ना कळटलो तुका? 27 ते लोक आसतले हांगा काय वेगळे कितें करतले तेन्ना कळटले. म्हाका दिसता की भितरले 3-4 लोक रावपाक येयल्या. 3-4 लोकांची हांव गॅरंटी दिवं शकना. सो बीजेपी तशी तयारी करची पडटली. आसा दामू कशें आसा, दामू हुशार तो इतकी वर्सां तो रावला पार्टेन. ताणें सगळे पक्षाचे उतार चढाव सगळे पळयल्या आनी तो जे पद्दतीन आतां कामाक लागलेलो आसा न्ही ते पळयल्यार ताची एक स्ट्रॅटजी वेगळी आसतली. सीएमाच्यान ताची जर मेळोन वेगळें जर कितें तेंच्यांनी गणीत केलें, कारण फाटल्या इलेक्शनाक 22 कशें आसा, नावेली नवीन हाडलो तेंच्यांनी, काणकोण, सावर्ड्या, शिरोडा हे गेल्ले परत हाडले तेंच्यांनी आपल्या कडेन. सो हे आसा पार्टी काम करपाची जी एक टॅक्नीक जी आसा ती बीजेपी कडेन आसा, दामूय कडेन आसा आनी सीएमाय कडेन आसा. तो एक भाग जालो म्हणून ताका एक विश्वास आसा की तें 52 ताकाय खबर आसा की आनी 2-3% वाडटली, वाडलीच जाल्यार म्हणजे ती एंटी इन्कम समज चड जावंक ना जाल्यारच तो चान्स येतलो ताका 27 वाडून 3-4% वाडटली ना अशें न्ही. तो जे म्हणटा तेणें ते कार्यकर्त्यांची सायकोलॉजी हे करून तेणें ते तेजेर इफेक्ट जावचो म्हणून तेणें प्रयत्न चलयला, नो डावट. पूण काँग्रेस प्रमोद आसा न्ही, काँग्रेसीचे भितरल्यान कितें चल्लां किंवा जे ऑपोजिशन गट आहा त्यांचोय चल्ला आनी सत्ताधारी पक्षांनी असे कांय लोक आसात त्यांचे तकलेन कितें चल्लेलें आहा कांय जाणांचे की 27 वेगळी चूल करपाक जाय, वेगळो ग्रूप करपाक जाय म्हणून. सो हे जर सगळें जालें न्ही जाल्यार बीजेपीच्या पर्संटेजाचेर इफेक्टूय जावं येता, म्हणजे वाडपाच्या पेक्षा ती कमी जावं येता. आतां म्हाका कोणी कितें म्हणटलें, हांवें जर पांडुरंग बाब प्रश्न विचारलो तो म्हगेलो प्रश्नूच चुकीचो म्हणटले. ते कितें म्हणटले, विश्वजीत राणे फाटलेय वेगळे आशिल्लो, बाबूश मनसरात फाटलेय वेगळे आशिल्लो, बरोबर, रोहन खंवटेय फाटली इलेक्शनां आशिल्लो, तरीकय तांगेलो जो वोट शेअर आसा तो 33.31 उरलो. सो आतां हांव तुका थोडीं नांवां एड करून विचारता, कारण सामकोच आमगे प्रश्न चुकीचो म्हणपा नाका. दिगंबर कामत आयलो, बरोबर, मायकल लोबो आयलो, संकल्प आमोणकार आयलो आनी अशे आनीक इतर 5 जाण आयले. आतां हे आपलो वोट शेअर घेवन येतात, ही जी मॅथमॅटिक्स आसा, शी पॉलिटिक्स हे मॅथमॅटिक्साचेरूय चलता आनी कॅमेस्ट्रीचेरूय चलता. मॅथमॅटिक्स फक्त पयलीं म्हण जायना, कॅमेस्ट्री पळोवपा जाय. संकल्प आमोणकर ही 3 एग्जाम्पल घेवया, मायकल लोबो, दिगंबर कामत हे जर धरले, हांचो स्वताचो वोट शेअर जो आसा तो तूं डायरेक्ट हाडून बीजेपीचे वोट शेअरा एड करपाक शकता. म्हणून आमी हे डिकोड करतले जाल्यार एसेंब्लीचे इलेक्शन घेवचे पडटले. एसेंब्ली इलेक्शनाक आमी मायकल लोबो आनी हे घेवया, दिगंबर कामत. मायकल लोबोची जितली वर्साक लोकसभेक बीजेपीक पडटाली तितलीच पडली, मायकल हेवटेन येयलो तरी. कलंगूट मतां बीजेपीची वाडली नात. आनी दिगंबर म्हाका शर्मदाचो डायलॉग याद जाता, आमची 9,000 ठरलेली आहा, वयली येता ती दिगंबराची. ती कितली येयली येवना न्हू. आनी 1,300 काय इतले दिगंबर कॉन्टेस्ट केल्या, दिगंबर बीजेपी टिकेटाचे जिखतलो, पण वोट शेअर तोच उरतलो, तो डबल जातो. दिगंबर प्लस बीजेपी लोकसभे जालना 60%, 70% अशें लोकसभा इलेक्शन दिसपाक जाय आसले ते. तितले बरें इलेक्शन, तितले फेवरेबल इलेक्शन बीजेपीक लोकसभा साउथ गोवा आसले तेंचे सगळे कॅल्क्युलेशन्स पयल्या. सो आमी हे न्हू प्रमोद आनी फाटल्या हेका केले जेन्ना 2019 10 काँग्रेसचे फुटोन येयल्ले तेन्ना आमी सगळे तेंची पडल्या ती मतां आतां हेवटेन शिफ्ट जाल्या अशें धरून कॅल्क्युलेशन केल्लें की 50% वयर पावताली. पण इयर एंड म्हटल्यार कितलेशेच सोडून गेले, नवे रोहन बी नवे येयले, कितलेच सोडून गेले. जेन्ना इलेक्शन येता पळय न्हू तेन्ना सगळी गणितां बदललेली आसता. मायकल आतां येयला, मदीं कोण म्हणटालो मायकल दुसरी पार्टी काडटलो, रोहन हांवें हे ओरिजिनल बीजेपी न्हू. फाल्यां जर ते पळयतले सिच्युएशन आनी कितें डिसिजन घेवपाक शकता. आनी ते दुसरें आयकता ग्रूप एक वेगळो, तुमी म्हटले एक ग्रूप वेगळो कितें तरी विचार करपाक सोदता. ही सगळी गजाली 27 म्हणजे 26च्या एंडाक कळपाक लागतल्यो. आनी तो बीजेपीचो तो 33 ओरिजिनल आपलो आहा पळय ते टायमाक खेळपाचो तो थंयच उरता. आनी सिटांचें हांवें म्हटलां तशें जे कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज हें करून एक सीट जे हें करता पळय सीट शेअर वयर वचपाक शकता. वोट शेअराचो प्रश्न जो आसा तो थंयच घुस्पत उरतलो. कशें आहा, मुखाल्ली प्रश्ना मरे वचचे पयलीं 27 ह्या शब्दां भितर आनीक 2 शब्द आहात. एक सत्ता
आणि दुसरी 20. हां बरोबर न्ही. सो आता ह्या खेपेक 2022 लोकांनी 20 जाणांक सत्ता दिल्ली, 20 आयिल्ली भारतीय जनता पक्षाचे. आज हे जी सत्ता आसा 20 जाणांची ती एक्च्युअली ती 27 जाणांची करपाचो हावेस पक्ष भारतीय जनता पक्ष बाळगिता. 20 जाणांच्या सत्ता ही 27 करपाची हावेस हो. आता हो कितलो खरो जातलो कितलो फट जातलो हो लौकिकान सांगलो तसो 2026च्या चवथी उपरांत आमकां कळपाक लागतलें. बरोबर न्ही. पण ताची वारी जें आसा तें आतां सावनूच तुगेलें तें वारें चालू आसा. आतां तातूंत भितरली एक इम्पॉर्टंट गजाल म्हाका जी इंट्रस्टिंग दिसली फाटल्या 2-3 दिसांची, एक भारतीय जनता पक्षान केली ती आनी एक रेव्होल्युशनरी गोवन्सान केली ती. भारतीय जनता पक्षच तुगेलो इलेक्शन कमिशना म्हऱ्या गेलो की रोल मातसो निवळ करा म्हणून. आतां पयरूच लोकसभा इलेक्शन जालां, वर्स सुद्दां जालें ना, आनी तेन्ना तुगेलो रोल सगळो स्क्रुटिनायज जाल्लो. आतां परत रोल निवळ करा म्हणटा. आनी दुसरी वटेच्यान रेव्होल्युशनरी गोवन्सान दाखयलें की वोटींग रोल असो आसा की हावस नंबर नाशिल्ल्यांकच वोटींग कार्ड दिल्लें हांग. आतां हें जें नाटक आसा ही सुरवात, ही नांदी इलेक्शनाच्या तयारीची, कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज मायक्रो मॅनेजमेंटाची. हें कितें पांडुरंग बाब? तातूंत म्हाका अजाप दिसलें, कारण फाटलीं 13 वर्सां BJP आसा सत्तेन. नॉर्मली कशें आसता, जी पार्टी सत्तेन आसता तेंचेर ऑपोजीट ज्यो पार्ट्यो आसता त्यांचो आरोप आसता की तुमी मतांची हें करतात म्हणून, मॅनिप्युलेशन, वोट बँक तयार करतात म्हणून, आनी एकाच घर नंबराचे 50-60 मतां दिवप अशें हें चलता म्हणून. हांगा फर्स्ट टायम अशें जालें की सरकार हेंचेच आहा 10-15 वर्सां, 12 वर्सां, 2012च्यान, आनी हेच लोक वचून मागणी करतात. ह्यो म्हाका विरोधाभास दिसलो हेंचो. पूण बरी गजाल की BJPकूय कळ्ळा की वोटींग हें जें आसा, वोट बँक जी आसा वेगवेगळ्या भागान ती मॅनिप्युलेट जाल्ली आसा किंवा एकाच घर नंबराचेर 20-50 मतां दिल्लीं आसात. हे BJPन केलां तें बरें केलां. पूण हो जो प्रयोग आसा, ही मागणी जी आशिल्ली ती काँग्रेस आनी RJPन टायमार केल्ली की बाबा अशी जी मतां आसात, वोट बँक आसा, म्हाका अमित पटकरांनी एक फावट अशी मागणी केल्ली ती म्हाका याद आसा. आनी काँग्रेसीच्या मिटिंगेनूय हो विशय आयिल्लो चर्चेक. तो सडनली आतां BJPन कसो घेतलो का बाबा काँग्रेसींतलेच कोण फितूर आहात तांच्यांनी हो BJPक कळयलो. कारण हालींच जी काँग्रेसीची एक मिटींग जाली तातूंत हो विशय आयिल्लो की अशा पद्दतीची मतां जी आसात ती आमी मागणी करुया. काँग्रेसीन करच्या पयलींच BJPन केली. तूं आज सारको गिरीश चोडणकरा विशीं उलयलो सारको. गिरीश चोडणकारान म्हाका सांगिल्लें की सारकें ओपोजिशन आनी एक सत्ताधारी हातांत हात घालून तुगेलें सरकार चलयतात. बाय पार्टिसन गव्हर्मेंट म्हणून. हे बाय पार्टिसनूय न्ही, हे आमगे ट्राय पार्टिसन आनी कसलें तरी पार्टिसन जालें सद्या. गिरीश तेजेर उलोवंक ना, आपल्या पार्टीन फितूर लोक आहात ते उलोवंक ना. सो हो जो RJPचो विशय आशिल्लो, RJP किंवा काँग्रेस, तो BJPन घेतला. एक बरी गजाल की हेतूंतल्यान वोट रोल ह्या जो आसा, वोटींग जो आसा तो तरी क्लीन जावपाक जाय. हे सगळ्यांची अपेक्षा आसा. जे जेन्युइन वोटर आहात ते उरपाक जाय. हे कितें आतां म्हाका दोनूय गजाली अजापाच्यो दिसता. जशें ते आमकां अटालाचें आधार कार्ड अजापाचें दिसतालें पळय फाटले रावंड टेबलाचेर, तशी ह्या रावंड टेबलाचेर म्हाका हें सामकें दोन अजापां. सत्ताधारी पक्षच सांगता की अरे हें कितें वोटर रोल क्लीन करपा जाय, स्क्रुटिनायज करपा जाय, तुवें सॅनिटायज करपा जाय म्हूण. आनी दुसरी वटेच्यान RJP काडटना दाखयता की हे कितलीं मतां तुगेलीं हावस नंबर नाशिल्ल्याकच तुवें मतां दिल्या म्हणून. हे कितें लौकीक घोडबंगाल. वोटर रोल आहा पळय न्हू क्लीन करपाचें एक्चुली RGन सुरवात केल्ली. आनी RGन तो RG सरकारान ना, आनी RG म्हाका दिसता तेंचो आमदार जावच्या पयलींच्यान तेंच्यांनी हें काम स्टार्ट केलां. आनी ते तेंच्यांनी इतल्या लेवलाचेर वाड्याचेर वचून वयलीं नांवां जीं भायलीं नांवां दिसता तितून तेंची अशी बी मिस्टेक जाल्या थोडे भायल्या नांवांचे आहा पूण कितलीं वर्सांच जाली म्हणजे तेंचे बापूय बी जाता भुरगे व्हडले जाले कितलीं वर्सांच जाली पूण नांवां तेंचे दुसऱ्या स्टेटींतले आहा. सो तेंकाय बी नोटीसो वयताले आनी ते कशें करताले, कंप्लेन घालप, ऑब्जेक्शन रेज करप, मागीर तेजें हियरींग जातालें, तो प्रूव जातालो बाबा हेजें सारकें आहा, मागीर ते क्लीन ओके ते उरताले ना. इतले मायक्रो हें तेंच्यांनी काम स्टार्ट केलें कारण तेंचे कडेन सत्ताना एक ऑर्डर काडून वा एक ड्रायव्ह स्टार्ट करून. पूण BJPन हो डिमांड करप मातशें जे एनरोल करता पळय न्हू ते गव्हर्मेंट सर्वंटूच आसता. सो जे सिस्टमॅटीक जावपाक जाय ते योग्य ते रोल तयार जावप, योग्य ते मनशाकूच वोटींग कार्ड मेळपाक जाय, हे सगळे गव्हर्मेंट प्रोसेस. जरी इलेक्शन कमिशन ही सेंट्रल बॉडी जाली तेंचें काम करपी मनीस कोण, मामलेदार, कलेक्टर, तेचे सगळे जे ऑफिसर आहा, रेव्हेन्यू ऑफिसर्स तेच करता न्हू हे सगळे प्रोसेस. सो तो भाजपाच्याच सरकारान भाजपाकूच मागचें पडटा की बाबा हें निवळ करा म्हणून एक मातशी अशें विचित्रशी गजाल. पण दामून पयलीं इलेक्शन कमिशनाक मेळ्ळो
त्यांनी बायटनू दितना सांगले एकदम इन्फ्लक्स दिसपाक लागला, हे पळोवपाक जाय खंयच्यान येयले कशें येयले ते. आनी मागीर सांज पर्यंत त्यांनी स्टेटमेंट केलो 52% म्हणून. सो हे मातशें समांतर अशें वयता, पयलीं वॉटर रोल क्लियर करता, सगळें सारकें जायत घालता, सो मागीर 52% एक वेळ अचीव जातलें काय खबर ना ते केल्या उपरांत. फर्स्ट टायम एक असो आठवडो जंय इन्फ्लक्साचेर आरजी उलयता आनी बीजेपी उलयता. आतां दोगूयनाची इन्फ्लक्स वेगवेगळो आसपाक शकता, पण ते बीजेपी खातीर इन्फ्लक्साचो अर्थ आनी आरजीपी खातीर इन्फ्लक्साचो अर्थ हांचे रंग रूप सगळे वेगवेगळे आसपाक शकतात. दोगांची इंटेन्शन सेम आहा काय की ते मातशें पळोवचें पडटलें. आरजीचे इंटेन्शन क्लियर आसले, ते क्लीन जावपाक जाय, तेजे पोगो मिशन गोंयकार हे हितूंतल्यान सगळें जातालें. बरोबर. बीजेपी खंयच्या इंटेन्शनांतल्यान करता ते पळोवचें पडटलें की तेंचो फाटल्यान एजेंडा कितें आहा हें करपा फाटल्यान. पण उत्तर एकूच, रोल क्लीन जावपाक जाय, योग्य तेच मनीस उरपाक जाय जे एलिजिबल. सद्याक आमी अशें म्हणपाक शकतात की गोंयांतलो प्रमुख सत्ताधारी पक्ष जो आसा ताकाच तो मान्य करता आनी ताका चिंता आसा की आमचो सद्याचो वोटर रोल सॅनिटायज ना म्हणून. कदाचित अशें आसा, एक वेगळो एंगल आसूं येता, एक वेगळी किनार ताका आसूं येता अशी की आरजीपी जे विशय घेता तेच आमी घेवप आनी तांकांच हें करून उडोवप अशें आसूं येता. कारण आतां ही लालाची बस्ती म्हण किंवा इलिगल कन्स्ट्रक्शनां म्हण हाचेरूय आतां बीजेपी खंयच्यान अशी येवपाक लागल्या गोवन. आनी हे वोटींग जे आसा भायल्या लोकांचे, परप्रांतीयांचे जे वोटर आसा ते हाचेरूय आतां बीजेपी येवपाक लागल्या. सो ऑपोजिशन पार्टीचे विशय घेवप काय कितें असो सुद्दां एखादो विशय आसूं येता सांगूनच. बरोबर. पूण एक विशय जो पांडुरंगाप जालो, आतां लास्ट हो विशय आयचो आमचो रावंड टेबला वेलो, आनी तो विशय म्हळ्यार कला अकादमी जी गोंयची लज दर आत्रे पयऱ्यान काडत आसता. आतां ती कला अकादमी काडना रे, त्या कला अकादमींतल्यान ती वता आमची लज गोंयकारांची. आनी हें दुर्दैव आमचें, जी कला अकादमी आमचें भुशण आशिल्ली, ज्या कला अकादमीचो मान आमी मिरयताले, थंय आतां परत परत गोंयचो कलाकारांचो त्या रंगमाचयेचो आत्र्या पयऱ्यान अपमान जायत आसता. कोणा पडून गेलें ना? म्हाका अजाप दिसलें जेन्ना आमच्या म्हणजे गोंयच्या नाटककारांनी तुमकां सांगलें की बाबा तेजी सावंड सर्वीस, तेजी प्रकाश योजना हें सगळें सारकें ना, इवन ती स्टेज सुद्दां तुमी बदलले हें केलें तें सारकें ना म्हणून. तेन्ना एक्सपर्ट पॅनल जेन्ना काडले तुमी, तज्ञांची समिती काडली, त्या तज्ञांच्या समितीच्या शिफारसीक तुमी एक रिकमेंडेशन कितें येता तें पळोवपाक रावपाक जाय आशिल्लें. आनी तो पर्यंतच्या कालावधी खातीर तुमी वापरा, तुमचे नाट्य स्पर्धा आनी कितें आहा तें करा, पूण भायल्या नाटकांक किंवा भायल्या कार्यक्रमांक दिवपाक जायना आशिल्ली जो मेरेन तें रिकमेंडेशन येवन ताचेर तुमी कितें काम करतले पळय तो मेरेन. आतां ते एक्सपर्ट कमिटीन 3 कन्सल्टंट सांगले, सावंडाचो, प्रकाश योजनेचो आनी स्टेजीचो. ते कन्सल्टंट म्हाका दिसता ह्या 8 दिसां भितर रिपोर्टूय आपलो दितलो. त्याच्या उपरांत गव्हर्मेंट तेजेर करेक्शन मेजर्स घेतले. ते सगळें जाल्या उपरांत मागीर तुमी विचार करपाक जाय आशिल्लो. अशें म्हाका दिसलें प्रमोद की तुमी तुमच्या नाट्य स्पर्धेक सुद्दां भाड्याची प्रकाश योजना हाडलेली अशें हांवें आयकलां. तुमच्या नाट्य स्पर्धेक कला अकादमीचे. सो ते भायल्या नाटकांक तुमी जेन्ना तुमी ह्यो गजाली तांकां सांगतात काय कितें सांगपाक जाय तांकां. ना जाल्यार दुसरी गजाल की तुमी तांकां दिवपाकूच जायना. 4-5 म्हयन्या खातीर ते थिएटर तुमी बाकीच्यांक दिवं नाका, तुमच्या आपल्या हातीन दवरा. कारण गोंयचे आतां शरद पंक्षी हो सामको बऱ्यापैकी कलाकार. ताणें ती ताका जो अनुभव येयलो ती आतां सगळ्या महाराष्ट्रा बरें पावलीच आनी देशभरय पावली ती गजाल. सो हें सरकाराक कळपाक जाय आशिल्लें. सो म्हाका दिसता की कला अकादमीचे मॅनेजमेंटान खंय तरी त्रुटी आसात आनी सरकारान तेजेर जर आतां रायट टायमार दखल घेवंक ना न्ही जाल्यार आनीक बदनामी जातली गोंयची. तुमी कलाकारांचे बरें आहा, ते एक राजकारणाक तुमी म्हणटा की ते अमूक पार्टीचे अमूक हेचे लोक ते बरें आहा, तांचे तुमी आयकना. शरद पंक्षी सारको मनीस जेन्ना सांगता, केंकरे सारको जेन्ना एक्सपर्ट मुंबयच्यान तुमकां सांगता, तो मागीर शितल तळपदे आहात लायट हेचो प्रकाश योजना पळोवपी, रॉजर आसत किंवा तो आपलो आमचो राजन भिसे आसत, हे जे सगळे एक्सपर्ट आहा किमान त्यांचे तरी ऐका आणि ते कला अकादमीन जे बदल कलाकारां खातीर जाय ते करून दियात तुमी. आनी तो मेरेन ती मातशें थिएटर तुमी भाड्याक तरी दिवं नाकात आनी अशी लज घालूं नाकात. दोघी कोणा पडून गेलो ना होच प्रश्न म्हगेलो आनी कांय न्ही. पयर न्हू देविदास आमोणकर हांणी बरो स्टेटमेंट केलो. पंक्षेन जे एक्सपोज केले एक्सपोज अशी तेणी मुद्दाम करून ते ऑटोमॅटीक जाले. हय शेटीन कान तोपपा सारकी गजाल म्हणून की आमी सांगून कळना शेटीनूच तोपल्यार सारकें जावपाचें अशें तो गजाल म्हणून. आनी एक वायट गजाल की शरद पंक्षी सारक्या एक्टराक आमी आमच्याच गोंयच्या प्रेक्षकांक चूक मागपाक लायता, ही वेळ हाडली थंय. आनी जेन्ना आमी तेजे कडेन उलयले नाटक जाले उपरांत तेन्ना तेणी फक्त लायटीचीच गजाल न्हू, तेणी सांगलें लायटीचो प्रॉब्लेम जालो, फाटल्यान ग्रीन रूम एसीचो प्रॉब्लेम आहा
सावंड तर आमी तुमचो वापरत ना म्हणटा आमी कॅरीत करता सावंडाचो प्रॉब्लेम जाल्यार थंय आपल्याक प्रॉब्लेम जावपाचो तो बायट दितालो तेन्ना तो घामाघूम जालो आतांच पळय आपल्याक इतलो घाम येयला तो म्हणपाक लागलो अशे खुबशे प्रॉब्लेम आहा आनी पांडुरंग सरान जशें म्हटलें गट नाट्य स्पर्धा जाली पळय न्हू तेजे पयलीं राजदीपान एक विशय घडलेलो ह्यो LED लायटींनी नाटकां जायना आमच्यो लायटी वेगळ्यो आसता म्हणून आनी त्यो थंय दिसलें की गट नाट्य स्पर्धेक हेंच्यांनी त्यो LED लायटी कुशीक दवरून त्यो आसा त्यो धरून तांकां नाटकाक जाय त्यो लायटी हाडलेल्यो त्यो वापरल्यात सो गट नाट्य स्पर्धेक कोण ते आरोप करपाक पावलो ना सो तेंच्यांनी थंय सांबाळून घेतले सो मागीर त्यो काडून येयल्यो आनी हेंच्यो ज्यो ओल्ड लायटी आहा पळय न्हू ते रिनोवेशना टायमार काडले आनी खंय खंय दुसऱ्या थिएटरांनी तेंच्यांनी दिल्या सो आनी लायटी आतां LED घातल्या तितून प्रॉब्लेम आसा पयलींचे स्पॉट्स कळया प्रत्येकाक वेगळे वेगळे कनेक्शन आसताले हांगा सिरियल कश्यो त्यो LED लायट एकेच वायरिंगांतल्यान सो हे लायटीक प्रॉब्लेम जालो जाल्यार फुडले सगळे फ्लिकर जाता आनी खूब फावटी अशें जालां पयलीं पण शो सुरू जावचे पयलीं टेस्टिंगा वेळार जालां ते रेक्टिफाय केलां सो हे शोच्या टायमार जालें म्हणून हो प्रॉब्लेम जालो आनी कला अकादमीची न्हू एक कमिटी आसली टॅक्निकल तेंच्यांनी जेन्ना आरोप जावपाक लागले तेंच्यांनी कमिटी काडली तेंच्यांनी रिकमेंड केलें आमी खंयचो कन्सल्टंट न्यू टॅक्नोलॉजी सजेस्ट करता ते नाटकाचे ओल्ड हितून वचना ते LED 1000चो बल्बा जाग्यार 200चो LED चलता असले बी कॅल्क्युलेशन आसता तेंचे सो हेंच्यांनी हे कमिटीन म्हटलें की आमच्या आहा त्यो हायब्रीड टायपान या 60 वोल्ट 40 हे घालया पण ते तेंच्यांनी डिसिजन इम्प्लिमेंट केलें ना कारण टास्क फोर्स काडलो सो टास्क फोर्स कितें वेगळ्यो घेवन येवत काय म्हणून तेजें इन्वेस्टिगेशन चालू आहा पण हे सगळें पळोवन आतां लज वाऱ्यार गेली दुसरे प्रमोद आमी फक्त दिनानाथ मंगेशकर थिएटराचें पयलें पुरू पावसान काय पयल्या वर्सा पावसान 2 वर्सां पयलीं फाटलें ओपन एअर थिएटर पडलां अजून थंयचो चिरो आलो ना म्हाज्या हिसपान थंय टेंडरू काडलेलें म्हाका याद जायना कोण टेंडर बी काडला आनी कला अकादमीची सो कला अकादमी हो फक्त दिनानाथ मंगेशकर थिएटर न्हू तेका ब्लॅक बॉक्स आहा तेका ओपन एअर तेजो फूल कॉम्प्लेक्स ते लॉन भायले सगल्यो गजाली आहा सगल्यो सारक्यो आसतल्यो तेन्नाच कला अकादमी ती देशात ह्या अकादमीचें तो नांव लौकीक आसा सरकारान म्हाका दिसता हांव एक जस्ट सांगपाक सोंपच्या पयलीं की कला अकादमीचो जो अध्यक्ष सुद्दां आसता न्ही तो मेन कंट्रोल करपी तो सुद्दां एखादो एक्सपर्ट किंवा IAS ऑफिसर जर घातलो न्ही जाल्यार परवडटा पूण मंत्र्या कडेन तो जागो आसपाक जाय खंयच्याच मंत्र्या कडेन गोविंद आमचे मित्र जरी आसलो जाल्यार सांगता हांव कारण ताका आनीक खातीर खूब आहात कामां अकादमी स्वता एक खातें कशें तें एक मंत्रालय कशें तें बरोबर तें पळोवपाक एखादो एक्सपर्ट बी घाललो सरकारान वेळार इंटरव्यू पूर्ण वेळ दितलो तेका त्या कामा खातीर एब्सोल्युटली हांव इतल्याचेर थांबता म्हगेले इतलेंच म्हणणें आहा जशें लौकिकान म्हळें आमची भाशा आमच्या कलाकारांची भाशा आमच्या एक्टिविस्टांची भाशा सरकाराक कळना शरद पंक्षीची भाशा कळटली अशें तरी आमी मानून चलतात बरोबर न्ही हय शरद पंक्षीची जर भाशा तुमकां कळना जाल्यार आनी कोणाची भाशा कळटली हाजें उत्तर आमच्या कडेन ना सगळे एक्सपर्टांनी सांगून जालें कलाकारांनी सांगून जालें एक्टिविस्टांनी सांगून जालें मिडियान सांगून जालें आनी आतां शरद पंक्षांनी सांगून जालें आतां खंयच्या भाशेन सांगप आनी कशें सांगप म्हाका दिसता हो कलाकाराक प्रश्न पडला म्हळ्यार अभिनेत्याक प्रश्न पडला की ह्या नेत्याक खंयचे भाशेन सांगप आनी नेत्याक जी भाशा कळटा ती भाशा फक्त लोकांची भाशा दुसरी भाशा तांकां कळटा अशें म्हाका तरी दिसना लोक कितें सांगतात लोक रिएक्ट जातात काय कितें तें आमी पळोवया आज आमी इतल्याचेर थांबतात पांडुरंग बाब लौकीक बाब थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग हैदराबाद प्रुडंट नमस्कार विकसित भारत 2047 एक ध्येय एक सपन गोयचो फुडार बळकट करपाचो भारत देश विकसित करपाचो तुय भी ह्या मोहिमेन वांटेकार जा गोयचो विकास घडोवपाक तुय आपले योगदान दी आपल्यो आयडियाज वा सजेशन्स दिवपाक गोवा ऑनलायन पोर्टलाचेर वचून विजन डॉक्युमेंट तयार करपाक तुझे मोलादीक योगदान दी विकसित भारत 2047